Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflection. This is to help you listen, prepare, and practice before attending tomorrow's Mass. The readings will now be proclaimed in Konkani. मोगाळ भावां भयणीनो, सोम्या जेजूच्या जल्मान भरवशाचो काळ प्रकाशलो आनी विस्वासाचो दीस उदेवून आयलो. खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून सोम्या जेजूच्या जल्माचे समोरमणे भरवशाची मनशां कशीं आमी एकटवल्यान तेन्ना ह्या सेवा धर्माचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. संवसारांत चडवणार जल्मला स्वर्गराज्यांत देवाक मोहिमा. नातालांची परब म्हणल्यार आमचे मदें देव इमानुएल. आमच्या मोगा पासत देव स्वर्ग सांडटा आनी संवसारांत मनशाचें रूप घेवन येता. हो गूट आयच्या दिसा आमी विश्व पवित्र सभा समारंभतना हे मिसाचे भेटेन देवाक मोहिमा गावुया. तशेंच बाळका जेजूच्या जल्माची खुशालकाय एकामेकाक वांटून भरवशाची मनशां कशीं सांगाती आमी क्रिस्त भावार्थाची यात्रा चलूंक देवाची कृपा आमकां भरतेन फावो जावंक आमची मागणी ह्या दोबाजीक मिसाच्या बलिदानांत देवाक उबारुया. इमानुएल इमानुएल आमचे मदें देवून तुये. सोम्या जेजू, तूं आमचे मदें जियेता, आमकां लागींच आसा. तुजें जिवें आसणें दर एके घडयेक आमकां भोगूंक दिता. पूण जायते पावटी तुजें आसणें भोगचे बदलेक आमच्या वायट कोण्या आनी वागणुक्या उद्देशीं देवचाराचें आसणें आमचे मदें निर्माण केलां. बोगोस आमकां जेजू. बाळका जेजू, यो तूं यो, पातोक आमचें काडूंक यो. क्रिस्ता जेजू, पातकांतली सोडूंक तूं आमचे मदें आयलोय आनी तुवें स्थापलोल्या संस्कारा उद्देशीं पातकाक पयस रावंक आनी पातकाचेर आड झुजूंक आमकां बळ दिताय. पूण जायते पावटी आमच्या असुक्तकायांतली आनी पातकांतली भायर सरूंक आमी प्रयत्न करूंक ना. भोगोस आमकां जेजू. तूं ये तूं ये तूं ये देवून स्वर्गा पावंडे. सोम्या जेजू, स्वर्ग सांडून तूं संवसारांत देवून आयलोय. आमकां पवित्र करूंक आनी देवा बापाच्या मोगा सोरशी लागीं हाडूंक स्वर्गा पावंडे देवून आमचें मनशा सैम घेतलें. आमचे सवें दाखयलेलो हो व्हड मोग वळखून घेवन सदांकाल देवाक मोहिमा गावंक आमी चुकल्यांत. बोगोस आमकां जेजू. सोम्या काकलूत कोर. वाचपा आदीं विवरण. देवाची पोरजां काळोखांत आसली आनी हो तांचो काळोख केन्नाच पयस जावचो ना म्हूण पोरजां निराशीपणांत जियेतालीं. सोम्या जेजूच्या जल्मान देवाचे पोरजेच्या इतिहासांत आयलोल्या काळोखांत उजवाडाचें किरण फांकलें म्हूण इजायज प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत स्पश्ट करता. जेजूचो जल्म आमकां देवाचो व्हड मोग उगडापो करता आनी हो देवाचो मोग आमकां प्रमाणीकपणान जियोंक, भरवशान वाडूंक आनी कोश्टांतल्यान बळवंत करता म्हूण भाग्यवंत पावलो तिताक संदेश पाठयता तें आमी दुसऱ्या वाचपांत आयकतले.
जेजू एक ल्हान दुर्बळ बाळक जावन स्वर्गाचे पावंडे देऊन संवसारांत येता. ताच्या जल्मा दिसा गोणगोण ना, फावो ती स्वाद मेळना. दुर्बळकायेनूच जेजू जल्मता म्हूण ताच्या जल्माची खबर आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आयकतल्या. ध्यान मोनान देवा उतराच्या सेवा धर्मांत वांटो घेवया आनी जेजूच्या जल्माचो गूट नियाळुया. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरणा सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष चडयलोय. पिकेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियनाच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या भाराचें जूं, ताच्या खांदायली काटी, ताचेर जुलूम करतल्याची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखुतलीं ह्या नांवान ओझापवंत, बुध दिनार, पोदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां थावन नितेकाळी नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोळबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सडवणार सोमी जेजू. नवें गीत रोचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारोण ताचें. जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रांमदें गाजोयात. सगळ्या पोरजांक कळोयात ताची कौतीक विजमितां. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भें धरचें. जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगळो आनंद भोगू, उल्हासू आख्खो संवसार. खूब भोल्ला दर्या सागर, आयकून दी ताचो घोणघोण. जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. फळां सयत पिकाळ जमीन, भुरकुटू आनंद भरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां
मुरगोटू खुशाल बरीत. मुनसुबी प्रितुमीची पोरसांची कोरच्याक जोडटी परमेश्वर होबळे येता. जबाब आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. भाग्यवंत पावलून तिताक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोगतीन ह्या संवसारांत जियोंक शिकयता. येवचे आसा त्या सुखाचो भरवासो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां चोर तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो कोरण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. उद्गार. व्हडा संतोषाची खबर तुमकां हाडटा. आज आमकां सोडवणार जल्मला तो क्रिस्त सोमी. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाचे घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजेई गालिलियांतल्या नाजारेत नोगरांतहावन जुदेयांतल्या बेथलेहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचे उतर जाल्ले गरबेज आसलोले मारये सांगाती आपले नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भोरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां खाणावळींत सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गुठलावन खावणेंत आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी ओचितूच एक देवदूत तांचे सोरशीं उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती परजळ्ळें आनी ते भियोन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियो नाकात. पळयात, व्हडा संतोषाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोष सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नोगरांत तुमकां एक सोडवणार जल्मला तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणा फाळयांनी गुठलायलोलो आनी खावणेंत न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना
ओचितूच देवदूता बराबर सर्गींच्या दोलबारांचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. दुर्बळपणांत जल्मलोलो मनशा रुपान पूत देवाचो. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी सगळ्या याज्ञिकांनी देवाची दुर्बळकाय आपणावन आपलें आनी पोरजेचें जिवीत आत्मीक गिरेस्तकायेन भरूंक भारी वावरूंक देवा लागीं मागुया. विस्वासाचो दीस उदेलो, भरवशाचो काळ प्रकाशलो. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत आसलोलो वावर जबाबदारेन पाळूंक, कायद्यांक आनी मनीसपणाक पयलो जागो दिवन पोरजेचो भरवसो वाडोवंक देवा लागीं मागुया. सैतानाच्या जुलुमाचें आयच्या दिसा जोत तुटलें. जायत्या स्वातांचेर क्रिस्ती पोरजा पिडापीड भोगता आनी जेजू सोडवणदार म्हूण पोरगोट्टोल्यांक दुमाळो भोगचो पडटा. ह्या आमच्या भावां भयणींक सोम्या जेजून आपल्या जल्माच्या समयार शांती दिवंक आनी पिडापीड दुमाळो सोंसूंक कृपा फावो करूंक देवा लागीं मागुया. शांत निशा, शुभ निशा. स्वर्गावेले देवदूत देंवतात, संतोषान मधुर गीत गायतात. सोम्या जेजूच्या जल्मान आख्या मनीसकुळाक शांती हाडली. जेजूच्या जल्मा दिसाच्या समयार आमच्या कुटुंबान, समुदायान आनी समाजान खरे शांतीचे दूत आमचे वागणुके उदेशी आमी जावंक देवा लागीं मागुया. नियाळ भियो नाकात, पळयात, व्हडा संतोषाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां. लुकाची शुभ वर्तमान अवेस्वर 2:10. नियाळाक आधार. आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी सांगता, आमकां एक बाळक जल्मला, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ह्या नांवान वळखतली. ओजापंत, बूध दिणार, पदवेदार देव,
फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. तशेंच भाग्यवंत पावलो तिताक बरयल्ले चिटींत अशें म्हणटा, समेस्त मनशांक सोडवण दिता ती देवाची दयाळाय दिश्टी पडली. शुभ वर्तमानांत आमकां जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा. देवदूतान घुंवळी जे आपले हिंड राखताले तांकां जेजू जल्मवला म्हूण कळीत केलें. जेजूचो जल्म आमकां एक व्हडा संतोशाची खबर. हाचे भायर आनीक व्हड संतोश ना. ताका आमी आमच्या काळजांनी पयलो वयलो जागो दिवंक गरज. के काळीज मनान एकामेकाक खोशालकायेन परबी दिवया. आर रस्तो तयार करुया. जेजूक येवकार दिवंक घरा भायलो न्हय पूण आमच्या जिविताचो आय इश्टागोतीचें नातें जोडुया. दुस्मानकायो पयस करुया. येस सगळ्यांक जेजूच्या जल्माचो वर्तो संतोश शिंपडावया. तो आयला आमचो सोडवणदार म्हूण स्विकारुया. स्वर्गींच्या बापा, आयज सगळ्या शेजाऱ्यांक वचून जेजूच्या जल्माची परबी दिवंक बरें मन आनी काळीज आमकां फावो कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.